भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सकाळच्या वेळार देवाची उतार आज आमी घेता आसतना ह्या ब्रेसराच्या दिसा देवाच्या उतरां बळवून जावच्या खातीर सगळी आमी सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 and 29 सांगता. 3 पटी उसान म्हणया. वेया मुझे सच्ची समेस तुम्ही कष्ट दिले न्हू आनी वचन वोवयतले न्हू हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजे झूज तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजेल्याचे शिका कित्याक हांव बऱ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. येया म्हजे सच्ची समेस तुम्ही कष्ट दिले न्हू आनी वचन वोवयतले न्हू हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजे झूज तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजेल्याचे शिका हांव बऱ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. येया म्हजे सशी समेस तुम्ही कष्टतल्यानो आनी वचन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजी झूज तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजेल्याचे शिका कित्याक हांव बऱ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. हांव बोळ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्तरा समाधान दितलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आयचे विशय अशे आसा. किर्तनाक 22:80 वळ 16 साम चॅप्टर 81 वर्स 16 एकडी वाचचे आमी. साम चॅप्टर 81 वर्स 16 आमकां उतार अशें म्हणटा की पूण तुका हांव बऱ्या गोवान पोसता आसलो आनी खडपांतल्या मोवान दादोशी करता आसलो. परतून वाचचे आमी. पूण तुका हांव बऱ्या गोवान पोसता आसलो आनी खडपांतल्या मोवान दादोशी करता आसलो. तुका दादोशी करता आसलो. ह्याच विशया वयर एक घडी आज आमी ध्यान दिवया. म्हज्या मोगाचेर साम चॅप्टर 81 वर्स 8 जावन आमी सगळे वाचता जाल्यार साम 81 वर्स 8 वाचतात वयसला आमकां हांगा म्हणटा की पूण तुका हांव
बोऱ्या गोवान पोसता आसलो आनी कडपांतल्या मोवान दादोशी करता आसलो. त्या दाळा तुवें म्हजें उतर आयकल्ल्या तर, म्हज्या उतरां बळवंत जावन रावल्या तर, म्हज्या उतरांत तुवें जिवाळ जावन रावल्या तर, म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीचो ल्हानसो हांगा एक व्हिडिओ घालना आसा पळा. कित्याक म्हळ्यार हर एक मनशाचें जिवीत मदेंच स्टक जाल्ल्या बरी आसा. वयर पळोवंक जायना, सकयल पळोवंक जायना. ह्या दिसांनी जायते कन्वेन्शनां वे गेल्ल्या वेळार जायती बाबडी म्हणटात की आमी स्टक जाल्या, पाटी वचूंक जायना, मुखार वचूंक जायना, स्टक जाला. खंय ना खंय आमी स्टक जाला. म्हज्या मोगाचे न्हू दोन वाघ एका बोकड्याच्या पिलाक धांवडून हाडटात. बोकड्याचे पील धांवून येता, मुखार पळयता आसतना दर्यो आनी सडनली ते उठटा एका माट्यान थंयच बसता, माट्यान बसता. आतां वयर वेता, वयर वचूंक पळयता थंय दोन वाघ राखून आसा. सकयल वचूंक पळयता दोन परत मोसाळे कळीत क्रोकोडायल, दोन मोसाळे राखून आसा. बट म्हज्या मोगाचे न्हू मुखार वयर वचूंक जायना, सकयल दर्या त्या न्हंयत उडोवंक जायना. ते मदेंच सांपडाला आनी ते बोब मारता. म्हज्या मोगाचे न्हू बोब मारल्या वेळार प्रत्येक तरान एक गोण ईगल त्या सुद्धा येता आनी थंय तो सुरक्षीत तरा व्हरता आनी न्हंयच्या पलतडी व्हरून ताका ते सुरक्षीत तरा दवरता. एक ल्हानशी काणी. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत जायते बरें अशें जावन आसा. आमकां खंयची वस्त धांवडून हाडला, आमी मदें स्टक जाला. वयर पळयल्यार दोन वाघ, सकयल पळयल्यार क्रोकोडायल, प्रत्येक तरा मोसळे. मदें आमी स्टक जावन आसा. जेन्ना तूं देवाक उलो मारताय, जेन्ना देवाक हाक बोग मारताय, देव आपल्या दुताक तुज्या लागीं धाडटलो आनी सेफली तुका त्या सुद्दां पार करतलो. सेफली. आमी पळयलां आतां एक ल्हानशी एक गडीत एक काणी जावं फ्रो आमच्या जणकाची बी सेम जावन आसा. कित्याक वयर पळयल्यार कश्ट, सकयल पळयल्यार कश्ट, मदें स्टक जावन आसा. हे स्टक जाल्ल्या सुवातेर आमी देवाक सोदून घेवंक जाय. ह्या स्टक जाल्ल्या सुवातेर आमी देवा हाक बोग मारूंक जाय. आमी कितें करता, वयर पळयता, सकयल पळयता, वयर पळयता, सकयल पळयता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशी काणी तुमी पळयला, ल्हानशी स्टोरी तुमी पळयला. ते स्टोरीत एक अर्थ आसा. पळय ते पील, बोकड्याचे पील बोब मारता. सडनली ईगल येता आनी ईगल ताका घेवन वचून त्या न्हंयच्या पलतडी दवरता सुरक्षीत. ना वाघाच्या घसाती म्हणना, या क्रोकोडायलाच्या घसाती म्हणना, पण देव ताका रावकर व्हरता. आज प्रेसराचो दीस जावन आसा. म्हजो आनी तुजो सेम परिस्थितीर आमी आसा जाल्यार आज आमी बोब मारूंक जाय. कित्याक उतार आमकां अशें म्हणटा की Psalm 72:18, Psalm 72:18 कीर्तना 72:18 आमकां अशें म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव तो एकलोच विस्मिता करता. आमी वयर पळोवन सकयल पळोवन कांय फायदो ना. एकल्याक पळोवंक जाय. Psalm 34:5 ताचेर नदर लाया, तुज्या आनी म्हज्या मुखार मळपर चलता. ताचेर नदर लाया. तुज्या कश्टांत, तुज्या आरवारांत, तुज्या इरांत, तुज्या बेसरांत, तुज्या अस्कत, तुज्या रिणांत, तुका सगळ्यांनी सांडल्या वेळार गांवचेणी भोगता आसतना मारेकार पिडा आयिल्ल्या वेळार तुजो रिपोर्ट सारको नासल्या वेळार तूं कश्ट वळख जाल्ल्या वेळार सगळें तूं केंट आसतना तूं अनवर सांपडल्या वेळार सोम्या म्हणून उलो मार. थंय सोमी तुवें जिवीत वर्ती अजाप करूंक सुरू करता. सोमी तुका शिकयता, सोमी तुका वाट दाखयता. परतून या उतार अशें म्हणटा की Psalm 143:9 and 10, Psalm 143:9 and 10 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. कित्याक तुका हांव शरण. दुस्मनाच्या हातांतलो कोण निवारूंक शकता? आमचो देव, आमकां रसलो देव, आमकां बसचो देव, आमकां सांबाळटलो देव. म्हज्यो एक काणी आमी आतां पळयली हांगा. ते बोकड्याचे पील बोब मारता. त्या दाळा ते राखोवंक एक घोण येता, ईगल येता आनी सुरक्षीत त्या स्वतार वचून पावयता. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या मोगाची भुरगीं आमी. आमची नांवां देवाच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. आमच्या आवयच्या गर्भार रसच्या आदी देवाच्या मोतींत आमी आसल्या. रात्र दीस देव आमचो मोग करता. तुजी हाक बोब देव आयकना की? आयकता. बाट म्हज्या मोगाचे
आम्ही उलो मारून आज भारी पाठी सरते आसा देवा आम्ही कष्टा वयर पळयता सगळी कष्टां पळयता मोदे स्टक जाला त्या खातीर उतार आमकां अशें म्हणटा की साम 77 वर्स 14 साम चॅप्टर 77 वर्स 14 एकडी वाच्या अचाप करतलो देव तूं राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयलाय अचाप करतलो देव तूं आज सता नीती त्या सुमेसन आसल्या वयसरा तुझ्या कष्टाच्या वेळा तो 100% उबे रावता आज ताच्या समोर तू न्यायनितीन सल्ल वयसल्या ताच्या सांगात तू जियेल्ले वयसला ताच्या आश्रयात तू रावले वयसला ताचे थंय तू बळवून सल्ले वयसला तुझ्या कष्टाच्या दिसा तो बिलकुल तुका सोड घालना कित्याक उतार म्हणटा वाचे एंगडी साम चॅप्टर 77 वर्स 14 आमकां अशें म्हणटा की आचाप करतलो देव तो अचापा करतलो देव तूं जावन आसाय अचाप करतलो देव तूं जावन आसाय मेल्ल्या लाजरसाक एका तुज्या तळांतल्या उतरांत तुवें उठयलाय आज अचापा करतलो देव जावन आसाय 18 वर्सां पाठीचे कडेन बागबोन गेले ते स्त्री एका घडये भितर तुवें गुण केलाय बरें केलाय अचापा करतलो देव तूं जावन आसाय आज उतार आमकां अशें म्हणटा पळया साम चॅप्टर 81 वर्स 16 आमकां अशें म्हणटा पळया घडी साम चॅप्टर 81 वर्स 16 पूण तुका हांव बऱ्या गोवान पोसता आसलो आनी खडपांतल्या मोवान दादूशी करता आसलो खडपांतल्या मोवान दादूशी करता आसलो त्या दाडा हांवें आनी तुवें आज टायम आसा वेळ आसा ताय हांवें आनी तुवें बरो कुमसाक रिपेंडन्स पश्चाताप सगळें आमचे भितर आसा हागे मसोर आमच्या जिवितांत आज आमी आय एम रायट हांव रायट जावन आसा हांव रॉंग न्हय कित्याक म्हळ्यार आज कितेंय जालां जाल्यार म्हजे नमते न्हय तांच्या द्वारे जालें तांणी कोर्टान केस केल्ली तांणी मोस केल्लो तांणी तशें केल्लें तांणी अशें केल्लें आज म्हज्या मोगाचें आज खालती जावी आमी आज जेजू कितेंय जालां बक्षी परतून तुज्या लागीं फाटी हाड म्हणून एक मागता हांव जाल्यार भोव नितीदार भोव काकूदार देव आज आमकां जणेकल्यांक वाट दाखयतलो एकडी आमचे दोळे धांपया सकाळीच्या वेळार सुम्या अर्घ्या दिया त्या भायर परतून देवाची उतार आमी घेवन या ताका स्तुती करया ताका वाकणया त्या होगोर्सिया म्हज्या मोगाचेर ह्या गायनाद्वारे भाग्यत आसतना ताचे उतार आमकां जिवे दवरते आसा आमकां पळवण करते आसा वैस्म्या जेजू Jesus, we praise you, Lord. Wejśmia Jezu. पळे हांव ती शेळी म्हणून आवडा Jesu पळे हांव ती शेळी सुम्या Jesu एकडे आमचे दोळे सकाळीच्या वेळार आमी खंय स्टक जाला सकयल पळयता आसा वयर पळयता आसा आज स्टक जाल्यार सुवात येता तुज्या सुम्याक उलो मार स्टक जाल्यार सुवात येता तुज्या सुम्याक उलो मार स्टक जाल्यार सुवात येता तुज्या सुम्याक उलो मार स्टक जाल्यार सुवात येता तुज्या सुम्याक उलो मारया वळा सुम्या कश्ट ते आसा
सम्या कष्ट ते आसा सम्या कष्ट ते आसा तुका उलो मारते आसा जेसू पळय हांव ती शेळी सोम्या आज हांगा स्टक जाला जेसू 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 हांव ती शेळी सोम्या हांगा स्टक जाला ये जेसू म्हजी काकूट कर हांगा सापडल्या बरी चलाव मुखार वचूंक जायना सकयल देवूंक जायना वयर वचूंक जायना हांव सापडल्या बरी आसा मोदें कसस तो म्हाका वाडतकय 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 पण हांव ती शेळी सोम्या हैसरून सोडनाका म्हणा पळय हांवच ती शेळी सोम्या जेसू मोदेश सापडाला शेणकाला जणेकले हात काळजा दवर आनी सांगा म्हाका वयर वचूंक जायना सकयल देवूंक जायना वयरी समस्ये सकयली समस्ये मोदेश स्टक जाला जेसू मोदेश स्टक जाला मोदेश स्टक जाला जेसू मोदेश स्टक जाला जेसू जेसू मोदेश स्टक जाला जेसू वाडतकय जेसू वाडतकय जेसू वाडतकय लॉर्ड सेंड योर पॉवर तुझी सकत वतय जेसू म्हज्या जिवितान तुझी पदवी वतय म्हज्या जिवितान तुझी सकत म्हज्या जिवितान वतय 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 जेसू म्हज्या मोगाच्या आमी ल्हानशी काणी सुरवातकच आमी आयकल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 81 वर्स 8 एकडे वाचचे आमी साम 81 वर्स 8 अशे आमकां उतार अशे म्हणटा गे परचे मुझे ऐक परचे मुझे ऐक ह्या लायनीर असल्या आमकां जणकला म्हाका आनी तुमकां उतार अशे म्हणटा एकडे परतून वाचया परचे मुझे ऐक परचे मुझे ऐक हांव तुका सत्राय हांव तुका सत्राय सांगता आज ह्या बोकड्याच्या पिला बरी आमी काही माट्यान पडल्या वयर पळयल्यार वाघ दिसल्या बरी आसा सकयल पळयल्यार क्रोकोडायल दिसल्या बरी आसा वयर वचूंक जायना ह्या सकयल देवूंक जायना खंय एका माट्यान आज आमी उबे आसा मुखार परचे मुझे ऐक परचे मुझे ऐक हांव तुका सत्राय हांव सांगता तुका सत्राय सांगता इस्रायला तुवें मुझे उतर तुवें ऐकले मुझे उतर ऐकल्ले जाल्यार तुवें मुझे उतर ऐकल्ले जाल्यार हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 जर्माय चॅप्टर 32 वर्स 29 तुवें मुझे उतर ऐकल्ले वयसल्यार जर्माय चॅप्टर 5 वर्स 14 तुवें मुझे उतर ऐकल्ले जाल्यार साम 107 वर्स 20 तुवें मुझे उतर ऐकल्ले जाल्यार इस्रायला तुवें मुझे उतर ऐकल्ले जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मोदे आसचो न्ही तुझ्या मोदे आसचो ना तुझ्या मोदे आसचो ना खंयचोच देव आज म्हज्या मोगाच्या न्हू आज थंय आमचे दिर्वे आसा थंय आमचे काळीज आसा मॅथ्यू 6:21 आज थोड्या जाण वर्सां कोर्ट केस आमचो देव चला आमी ब्लेसिंग ब्लॉक करून घेतला आयसाया 59 वर्स 1, 2, 3 म्हणटा की आमची ब्लेसिंग्स आमी ब्लॉक करून घेतला आमची आशीर्वादा जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 अब्राहम तू एकलो आशीर्वादित जातलो जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 गीता इसाकांच्या प्रदेश बियोंपली त्याच प्रदेश 100 वाट्यान त्याने लुवोंक सुरू केली आज परतून देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की आयक इस्रायला तुवें म्हजे उतार आयकल्ले जाल्यार दुसऱ्या खंयचोच देव तुज्या मदें आसचो न्हय बारक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय बारक्या देवा आराधन करचें न्हय बारक्या देवाच्या फाटल्यान भोंवचें न्हय बलमे विसरगायचें न्हय या रागाच्या फाटल्यान मोसराच्या गर्वाच्या फाटल्यान जिवोवचें न्हय
वर्स 10 आम्ही वाचया. हांव सर्वेस्पर हांव तुजो देव, सर्वेस्पर तुझो देव, हांवेंच तुका हांवें इजिप्तांतली तुका भायर काडली. इजिप्तांतल्यान भायर काडली. आज बऱ्या फ्लॅटान, बऱ्या घरां, बऱ्या भुरग्यां सांगाता, या बऱ्या बंगल्यान तू रावून असे, हांवें तुका भायर काडला, हांवें तुका उदरगते पावयले. तुझे तोंड उगड, तुझे तोंड उगड, हांव तें भरतलो. हांव ते भरतलो. तुझे तोंड उगड. म्हणून आमी ती स्टोरी पळयल्ली. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक तरा ते मोदे सांपडले बोकड्याचे बील बोब मारता. वयर पळयता आसतना 2 वाघ, सकयल पळयता आसतना प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचे मोसाळे, 2 मोसाळे. तेन्ना ते बोब मारता. हांगा उतार आमकां अशें म्हणटा की पळया, आपूण म्हणटा तुजें तोंड उगड, हांव ते भरतलो, हांव ते भरतलो. वर्स 11 वाचया आमी. पूण मुझे परचेन, पूण म्हज्या परचेन म्हज्या उतराक कान दिलो ना. म्हज्या उतराक कान दिलो ना. आज तुजें तोंड उगड, तुजें तोंड उगड. हांव बरी वस्तू तुज्या तोंडा भितर घालता, बट म्हज्या परचेन तोंड उक्तें करूंक ना. हांगा म्हणटा की पूण म्हजे परचेन म्हज्या उतराक कान दिलो ना. इस्रायल परसा म्हाका काल जावन चल्ली ना, चल्ली ना. आज हांव आनी तूं देवाची परसा, देवाची मोगाची जावन आसा. आमी कितल्या फावटी देवा खाल जावन चल्ला. म्हणजे मोगाचे न्हू, आमी ह्या दिसांनी कन्वेन्शन आसता आसतना एका भयणीन दिली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एकलोच पूत म्हाका, एकलोच पूत. ब्रदर, आमकां वांट्याक आयलो 60%, 60 सेंट्स सांगो, 60 सेंट्स सांगो. ते लास्टच्या वेळार ती म्हणा लागली की कित्याक म्हळ्यार आमकां 60 दिवंक जायना, 40 सेंट्स मात्र दिता. कित्याक जायते वांटे आसले 40 सेंट्स मात दिता. ना आमी कितें केलें म्हजो घोव म्हणला ना, कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांक रावून केल्या, आमकां वांट्याक येयल्लो 60 सेंट्स दिया, 60 सेंट्स दिया. लास्ट आयकून थंय कोर्टान केस जालें. आमकां हक्काक आयलो 60 सेंट्स सांगो, तोय आमकां मेळूंक ना. कोर्टान केस जाली. सुमार 1.5 वर्स कोर्टान केस चल्ली. आनी सदांच तुमच्या मागण्या आमी आयकता, सगळीं ती आयकतात. एक दीस आमी मागणी करता आसतना आमकां अशें बघून आसलें कित्याक म्हळ्यार म्हजो भुरगो बरो ग्रॅज्युएशन शिकला, बरो शिकला, एकलोच भुरगो. कितले अमेरिका वचून ट्राय करता जायना, कॅनडा वचून ट्राय करता जायना, आनी कितें जायतच ना. एक दीस आमी देवा हाक बोब मारली. देवा, एक तूं कोर्टान केस आसा, एक तूं मेळचो वांटोय मेळूं ना, आनी एकलो पूत आसा, कश्टाने ताका शिकयला, ताचो म्हणी फुडार तुका बांदून दिवंक जायना की आमी कितें अन्याय केला. एक तो आमी दुबळ्यांच्या पक्षांत तूं नाय की. पळया वाचया आमी साम चॅप्टर 9 वर्स 18 एकडे वाचया. कीर्तनांत 22:9-18 आमकां उतार अशें साम चॅप्टर 9 वर्स 18 उतार आमकां अशें म्हणटा की कित्याक गरजेवंतांक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना. ससनाक विसरना. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या दिसा रडोवन तिणें हाक बोब मान सोम्याक उलो मारले आनी सोम्याक तें दुर्सा आली. त्याच दीस म्हज्या मोगाचें न्हू, ती रडोवन थंयच राती न्हिदली. ती स्वप्नांत येवन जेजू तिका म्हळ्यार पळय, स्वप्नांत येवन जेजू जागोन म्हणाले उठ. ते क्वेश्चन हांव आन्सर दिता. आज एक आडे ब्लॉक्स आसा, कोण ना तुका 40 सेंट्स जागो मेळटा न्ही, तो घे, बट कोर्टाची केस काडचो नाका. आज ते आडे काडून उडय, कित्याक तुज्या भुरग्याक उदरगत्या पावतलो असले 4 जागे तूं घेवंक शकतले. म्हज्या मोगाचें उठली ती सकाळी आनी घोवाक म्हणाली कोर्ट केस काड. घोव सांबाळचो, कोर्ट केस काड. घोव म्हणा ना. ही म्हणाली तुज्या पुताक देवाने बायलांक वयची वार्त केले वय जाल्यार असले 4 जागे तुवें काणगेर, कित्याक आमकां कोर्ट केस. घोवाक वय म्हूण बगले. दुसऱ्या दिसाच तांच्या ती राजी जाली आनी सगळे कोर्ट केस काडून तांणी म्हळें 40 सेंट्स जाल्यार व्हडना, आमकां नो प्रॉब्लम, कोर्ट केस नाका. कित्याक आमी क्रिस्ती, आमी मागणी करता, तुमी अर्घ दिता, आमी त्या सुमी अर्घ दिता, आमकां कोर्ट केस नाका. कोर्ट केस काडली ब्रदर, सगळें जालें. कोर्ट केसीची सगळी तारीख आयली. फाल्यां कोर्ट केस आमची विड्रॉवल आनी नाका म्हूण सगळे आमी डेमोलेशन करचे आसा. कोर्ट केस पयल्या दिसा म्हज्या पुताक अमेरिकाची विजा आयली. ब्रदर पळया, सोम्यान अशें अजाप आमच्या जिवितान केला की आज म्हजो पूत अमेरिका आसा. गेल्ल्या प्रत्येक तरा 5 म्हयन्यान म्हज्या पुतान मँगलोरान बऱ्यांतले बरो फ्लॅट काड घेतला. ब्रदर
5 म्हयन्यान बरी सॅलरी जावं फॉर लोन आसा जाल्यार देवान आज आमकां वार्ता केला. ब्रदर, आज आमी थंय रावना, आमी आज फ्लॅटांत रावते आसा. देवान आनीक स्टेप आमकां वयर काडलो. आज सदां सकाळी आमकां मीस मेळटा, सांगा जायते आराधना मेळटा, मागण्याचे स्पिरीट आमी जिवन आसा. देवान आमकां उंच मारले. ह्या म्हज्या मोगाचेर परतून आमी ह्या साम चॅप्टर 81 वर्स 12 आमकां अशें म्हणटा की देखून हांवें तांकां तांच्या धारून काळजाच्या ताब्यांत हांवें दिवन सोडला. धारून काळजाच्या जायते पडी वर्सां आमचे प्रत्येक तरा प्राचीन काळ वेते आसात, आदव्यांत वेते आसा. आमची काळजां धरून तशीच आसात. क्रिसमस आमी ग्रँड करता, जावं इस्टर आमी ग्रँड कश्ट करता. म्हज्या मोगाचेर आमची काळजां तशीच धरून आसा. हर एक प्राचीन काळां बरे रितीन आमी एटेंड करता, जावं आदव्यांत काळां उपास मागणे आमी करता, जावं भितरल्यान बदला नासतना तशीच आसा की आज आमकां देवाचे उतार अशें म्हणटा की देखून हांवें तांकां तांच्या दारूण काळजाच्या ताब्यांत दिली आनी आपणाक जाय तशें ती करूंक लागली. आपणाक जाय तशें ती करूंक लागली. आमकां कशें जाय तशें आमी करता, जावं आमी मागणें करता, डिवायन मर्सी रोजरी करता, बायबल जाणा, बायबलाचो वर्ड ऑफ गॉड बरयता आनी वर्सान वर्स दुस्मान काय दवरना. कोर्टांत उबे रावची भाव भयणी, कोर्टांत उबे रावची घोव बायलां, कोर्टांत उबे रावची आमी भुरगीं, सगळीं एकामेकाची तोंडां काळी करून आमी आसा. आज उतार म्हणटा की पळया आनी आपणाक जाय तशें ती करूंक लागली, जाय तशें करूंक लागली. परतून वर्स 13 आमी वाचची, आमी 13 वाचची. म्हजे परचेन म्हज्या उतराक मात्र कान दिल्लो जाल्यार पळय परतून म्हणटा म्हज्या परचेन म्हज्या उतराक मात्र कान दिल्लो जाल्यार इस्रायल परसां म्हज्या वाटांनी चलली जाल्यार कितले वेगी हांव तांच्या दुस्मानाक जिखतो आसलो, तांच्या वैरीचेर म्हजो हात उबारतो आसलो. सर्वेस परसो द्वेश करतात ते सगळे ताच्या मुखार सरपडटा असले आनी तांची गत सासना तशीच उरती आसली. पूण तुका हांव बऱ्या गोवान बसता आसलो आनी गळपांतल्या मोवान दादुशी करता आसलो. मोगाचे न्हू पळया साडे सण जागो घेवन कोर्ट केस विड्रॉल केली. एक विलेज म्हज्या मोगाचे न्हू देवान मँगलोरान बरे फ्लॅट तांकां दिले. कशें पुताक परगांवान धाडले, सगळी वाटे उक्ती केली, मात्र न्ही त्याच पुताद्वारे देवान तांची जिवीतच बांदून हाडले. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे ब्लॉक आमी सोदून घेवंक जाय. कितली वर्सां आमी हटकन रावयत, कितली वर्सां आमी झुजते रावयत, कितली वर्सां देवाची काकूत अनुभव करिनासतना अशेंच आमी जियेवयत. देवान परतून नव्यान भलायकी तुका दिला, नव्यान आवक तुका दिला. जावं कश्ट आयल्यार देव तुका निवारते आसा. कश्टावर कश्ट आयल्यार कित्याक कश्टावर कश्ट येता आसा, कित्याक तुवें तोंड उक्तें करीचें आनी तुवें बाचे विसवण घेवचें, समेची काकूत अनुभव करीचे म्हणून ल्हान समस्या तुवें जिवितान येता आनी तुवें परिवर्तन जायचें सोडीचें म्हणल्या विशयान कित्याक देवाच्या लागीं रावचें म्हणून आमी कितें करता ते कश्ट येता म्हणून शरी आमी इल्लेशें मोवाळ्या बरी करता. कश्ट गेल्ल्या तक्षण परतून आमी सेम धांवून जाता. मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज सगळी वाचा म्हज्या मोगाचे न्हू साम 81 वर्स 8 to 16. साम 81 हांगा बरोवन घाल्लें आसा. साम 81 वर्स 8 to 16 किर्तनान 80 आनी 1 वड 8 to 16 बरो 1 आनी 2 4 7 पटी वाचा आनी आज ते उतार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत रिगोवन दी, सगळ्या सांगलेता आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. एकडे आमच्या दोळ्या आमी धांपया. मोगाळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज, आमचें मौन, आमची जिवीत तुज्या मुखार उबारता. जायते फुडें तुजें उतार आयकलां. परतून आमी धरुणीक जाल्ल्या बरी जावन आसा. अस्कत काय बुडल्या आमकां भायर येवंक जायना जेजू, भायर येवंक जायना. तुवेंच आज आमकां आदार दिवचे, तुवेंच आमकां सोडयचे. तुजी काकूत, तुजी सकत, तुजी पदवी, तुजी दैवीक सकत आज म्हजेर वतय सुम्या. वायट तत्वान म्हाका निवार. तुजी काकूत आज म्हजेर वते. सगळ्या सांकळेत हांव, सगळ्या बंदगणीत हांव, सगळ्या बंदडत हांव, सगळ्या अस्कत कहयत हांव, सगळ्या अडकळत हांव. आमकां सोडय सुम्या. तुजी सकत आज आमचेर वतय म्हणून तुज्यारे परत मागता आसतना आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या,
मरणाच्या तणीर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या वळवळटल्या फायनान्स पैशाची समस्या असल्या रुदान करतल्या आयसो दीस कशो वेता गे म्हण चिंतल्या अरे एकल्या बाबडची काकूत कर जेजू तुझी काकूत तांचे वते तुझ्या रक्तान नितळ कर सगळं भानगडीता सोडय म्हणून तुझ्या लागी परत मागता आमेन. माझ्या मगाच्यान आज होमवर्क जावन आसा कीर्तनांत 81 Psalm 81 वर्स 8 to 16 बरें करून वाचाचे आनी आज दनपारां 2:45 to 4 o'clock सुटकेच्या आराधन हे सुटकेच्या ल्हानसो प्राचित्कन जॉईन जाया आनी मागा आज सांजेर म्हज्या मगाच्यान 7 जावन 9 हांव आनी फादर सेबेस्टियन सुटकेच्या आराधना सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेस्ट तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तां वडिलां येया दैवी शक्ती भरचे खातीर आज आमी मागया. तशेंच अनाउन्समेंट अशें आसतलें की ह्याच शनिवार आनी आयतारा कारवार DACC आसल्या जण एकला न्हू ह्याच शनिवार आनी आयतारा प्रत्येक तरान काजू पार्क प्रत्येक अवर लेडी ऑफ एसेम्शन कॅथिड्रल काजू पार्क कारवार सकाळी 9 ते 4:30 2 दीस पळया 28 आनी मार्च 1 तारीख शनिवार आनी आयतारा सुटी आसा तुमकां शनिवार दनपार जॉईन जाया आनी आयतारा नाल्यार शनिवार सुटी काडा येया 2 दीस वर्ते कन्वेन्शन सांगा एकामेकांक सगळ्यांक तुम्ही घेवन या शनिवार आनी आयतारा आनी आयतारा सांजे 6 सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष आराधन आनी सुटकेचे मागणे परतून म्हणजे 1 तारखेर सांजे 6 ते 8 सगळ्या तरणाट्यांक विशेष मागणे जावन आसा. तशेंच मार्चाच्या 2 आनी 3 तारखे म्हळ्यार सोमार आनी मंगळार कारवार DACC दिता बागेवन सांत आंतोनीक समर्पिल्ली फिरगस तेर्नमक्की तुमकां कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर 2 आनी 3 तारखेर सकाळी 9 ते 4 विशेष ओपन कन्वेन्शन व्हेकल्सांनी घेवन एकामेकाक सांगून जाणेकल्याक घेवन येया दैवी सकत आमी अनुभव करया. आनी 3 तारखे सांजेर 6 ते 8 वरां सगळ्या युवा जणे खातीर विशेष मांडवळ सुखान आसतना येया. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक अनाउन्समेंट करना आसा की आमी मार्चच्या 13, 14, 15 आमच्या बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओपन बायबल कन्वेन्शन या कन्वेन्शन हर एक दिसा एक डिवायन मसी रोसरी तुम्ही मागोवंक जाय आनी कन्वेन्शन मांडवळ सगळे आमी घाला परतून आज अनाउन्स करना दनपार अनाउन्स करतलो बरें करून ते मांडवळ फॉलोअप करा व्यक्ती तुमची नांवां दाखल करा कोंकणींत आसा इंग्लिशींनी आसा फुडारपण चलयतलें आसा तातूंत जॉईन जाया सर्गीची सकत तुम्ही जाणेकले अनुभव करा. कोणाकी उपास करीचे ह्या जमती इल्लोसो वावर करीचे तुमकां मोन आसा आमी कंटिन्यू 24 hours म्हज्या मोगाच्यान कंटिन्यू रात आनी दीस हांगा काम करन आसा त्या खातीर कोणाकी उपास करीचे मोन आसा जाल्यार 9702957091 तुजे उपास दीस हप्ता 1 दीस हांव ह्या जमतीन जॉईन जावन उपास करता म्हण तुमकां मोन आसा जाल्यार ह्या नंबरार तुमचें नांव तुम्ही दाखल करा. सोमारागी मंगळारागी बुधवारागी हप्ता 1 दीस उपास करतना मोन आसा जाल्यार एक ल्हानसो उपास करूं मोन आसा तुमकां ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दाखल करा. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या जावयाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेल्या वर्सा तिच्या जावयाक कठीण हृदयान दूख आसली तशें तांणी ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें आनी टेस्ट केल्या उपरांत डाक्टरान म्हळें 2 ब्लॉक आसात म्हणून. तशें तांणी टेम्पररी एंजियोप्लास्टी करचें पडलें. ताच्या उपरांत ताका कठीण हृदयान दूख आयली. परत्यान ताका ओपन बायपास सर्जरी जाली. ताणें घरा गेल्या उपरांत ताचें क्रिएटिनिन लेवल हाय जालें आनी कितेंय ताणें केल्लें ताच्या पोटांत उरनातलें. कठीण वोंक ताका आसली. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागताली तशेंच मागण्यांत ती भाग घेताली. ताचे उपरांत ताका भलायकी पाटी मेळ्ळी आनी तिचो जावय आतां बऱ्या भलायकेन आसा देखून ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका डिसेंबराच्या 29, 2024 तांत बायोप्सी करतना कॅन्सर आसा म्हूण कळ्ळें आनी तक्षण सर्जरी जायचे म्हूण सांगलें. सर्जरीन म्हणलें युट्रस काडचें पडटलें म्हूण आनी कांय प्रॉब्लेम ना ट्रिटमेंटाची गरज ना म्हणलें.
सर्जरी जाल्या उपरांत मेयाच्या 2025 परतून प्रॉब्लेम सुरू जाले. ह्या टायमार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें. थंयसर तांणी दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. प्रतीक जावन रेडिएशन आनी किमो दितना देवाचें उतर रिपीट करन आसली. ट्रिटमेंट जाल्या उपरांत जानेवारी 2026 MRI काडूंक सांगलें. MRIचो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक ती काळजांतावन देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती दुबय गेल्या उपरांत 6 म्हयन्यांतावन तिच्या धुवेक इस्कॉलाक एडमिशनाक ट्राय करन आसली आनी तें एडमिशन खंयच्या इस्कॉलान ती जायनातलें. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करन आसली आनी सकाळीं 2 पारां सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेताली. आनी देवाचे दयेन तिच्या धुवेक तक्षणच एडमिशन जालें आनी तें बरें करून शिकोवन आसा. तशेंच तिच्या धुवेक कठीण एडनॉयड्स प्रॉब्लेम आसले. ताचें नेसल पॅसेज 98% ब्लॉक जाल्लें. ताका उस्वास काडूंक कश्ट जातलें. तें ताच्या तोंडांत उस्वास काडून घेतालें. आनी 6 टेस्ट आनी सर्जरी करचें म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें. त्या वेळार मिराकुलसली म्हणले बरी तिच्या धुवेक भलायकी पाटी मेळ्ळ्या आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमान दिल्लें देवाचें उतर कळनासतना रिपीट करन आसले वरवीं हें वर्तें आजाप घडलां. त्या देखून ती धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितात आनी उपकार बावुरतात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 6 तेंपातावन ती एक फ्लॅट काणगेचें म्हणून खुशी व्हरताली. पूण 6 आडखळ्यो तांकां आसल्यो. पूण तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड कळनासतना रिपीट करन आसले वरवीं तांकां कांयच आडखळ नासतना बरें फ्लॅट काणगेवंक देवान तांकां फावो केला. तशेंच तांकां फिनान्शियली कांयच स्ट्रेस नासतना देवान तांचेर बेसांवां ओतल्यात म्हणून ती आज संतोशान देवाक काळजांतावन अर्गां दितात.